म्हणजे पहिले किती जाता चिखलकार म्हणून तो दिमीभर चिखलाचा आहा तो वयर असो हांगसर देंवतात आनी तो दोगूय जाण बाकीचे हेजे तांकां व्हरपाक दुसऱ्या देंवतार येयलो आनी तेच पट्ट राव म्हणपाक लागता दीस जालो अरे आपूण मुरल्ले म्हणून चिखलाक तो बलवान आहा चिखलकार तो किती शक्ती आहा ताका बलकटे आहा तो मुठारे घेवन आसा तो चूड घेवन आसा तांबडी खोल ते खाणार आहा तेच्या दीस जालो कोंब्यान साथ घालतकीर अरे आपूण मुरल्ले म्हणून चिखलान तिमी भर चिखलांक उरलेलो आहा तो महाबलवान तो थंयच्यान ते मनशे रो फाटी मनस आनी ती मनस असो येवप तांणी सकल्यान कोणाक जाग्यार पयलीं एक शंकर गाडयाचेर म्हणून भार येतालो तो जाणो म्हाका कसो मेळ्ळो कितें म्हाका कांय खबर ना देंवचार हो कसो मेळ्ळो आनी कितें म्हाका कांयच खबर ना तो सदांच म्हणून म्हाका ती मुर्तीकार चिखलकाराची आनी चिखलकाराक मुर्तीकार खंय दवरतलो असं देवळान दवरुया देवळान दवरूं म्हणटकीर ती मुर्ती करपाक लायली हांवें फोण्या पाशाण हेजी सिमिटाक मुर्ती करपाक केली ते आतां खंय दवरपाची तो म्हणपाक लागलो अरे मुर्ती हाडपा नाका मुर्ती हाडपाक परसाद घेतला परसाद जायना 8, 9 जाली 10 जाली परसाद हें जायना खंयच दाखयना हांगा पेड एक आहा हांगा सकयल त्या पेडार रावता मनीस जाले देवळा रावण म्हणपाक लागलो आपूण देवळा रावण नमची पेड आहा थंय मानचेर त्या पेडार रावता म्हणून थंय रावण म्हणपाक लागलो मागीर वयर पेडार आहा पूण वयर पेडार रावण म्हणपाक लागलो परतो बाटीबान आहा एवढी मनस आहा तेवढी तेगेली शेरका आहा ते ताका वचून विसारचें पडलें ना थंय सर थंय रावण म्हणपाक लागलो देवा म्हणलें पळय खंय रावता तो सांग तर तेजे उपरांत मुळार प्रसाद जालो अरे म्हणपाक लागलो मूळ आहा तेजें मूळ आहा मरे म्हणपाक लागलो तो खंय पूण म्हाका थंय उगडास येना आनी येना जमीनदस्त जालें न्हू सगळें बुडोवन गेल्लें सकयल म्हणलें पेड आहा आशिल्लें थंय इपळ आहा जांबळ आशिल्ली थंय रावता जाल्यार सामको प्रसाद जालो इतकें उदक जाता म्हाका भट्टेर इतकें उदक जाता चलता तुमी ते सामान बीन तशेंच येलें उदकांतल्यान सामान माथ्या धरून तो सामान व्हरता तसोच व्हरता कांय पेय जायना ना पयलू बांदताले पळय तेन्ना तुमी सामान तशेंच येल्लें उदकांतल्यान चलत चलत वता पेड बांदपाक 2 म्हयने 1 म्हयनो सारके 2 पनेल दवरलेले हाडपाक सगळें सामान व्हरपाक 2 पनेल भाड्याक आहा हांगा जे पेड जे आसा तो येल्लो पळय न्ही
आतां हे आमचें राम टेंपल आहा देवूळ आसा पळय आमकां थंय वचोंक मेळनाशिल्लें थंय शेतांत म्हणजे पावसा टायमार अशें जाणटेल्यान एकटें जालें आमकां ताका पांयां पडपा जाय ताका पळोवन कितें तरी भोवमान दिवपा जाय म्हणून तेजी स्थान पयलीं हे देवळां मुटारी म्हणून आसा तेजी पयलीं हें आसा थंय प्रतिश्ठापना केली. खुबश्यो गोश्टी अश्यो जाणटेल्यान सांगलेल्यो आसा आमकां की बान आसा बानार तो प्रत्येक बानार तो असो भोंवतालो शेतय ते बानार आसा ते आडपय सुद्दां ते आमचो आजापूर सुद्दां आसा ते बानार तो भोंवतालो तेजी एक ठरावीक वेळ आसली ते वेळेर सगळे लोक वाटेर तेजे रावनासले आनी तो तेज्या आपले वाटेर तो दाणो चूड घेवन तो भोंवतालो. अश्यो खूब गोश्टी आहा जाणटेल्यान सांगलेल्यो की असो एक माणूस आहा थंय एक माणूस आहा आनी थंय तेजे पेड आसा तेन्ना आमचे जाणटेले थंय ते माणसेक जाळ घालताले आनी अशें नुस्तें धरताले तेन्ना ते थंय खोप घालून न्हिदताले तेन्ना भायर ते पावसाची गोश्ट ती पावसान ते पिकेच्या टायमार नुस्तें खूब आसता पिकपाक येता तेन्ना भायले लोक येवन ते नुस्तें जाळ मारताले हे ते सदांच करताले आनी हे हांकां कांय खबर आसता कित्याक एरिया ती खूब व्हडली आसताली एरिया व्हडली आसता कारण हे हांगसर जो न्हिदलेले आसता अशें जाल्लें आसा की तांणी हें पळयलेलें आसता की सदांच येवन ते नुस्तें खातात हेंचे म्हणून ते कितें तेणी कितें केलें एकदां जे न्हिदलेले आहा पळय न्ही तांकां एक दीस तो येयलो आनी तांकां जागयलें चल म्हणाले कोण ते तुमचें नुस्तें मारता अशें मारता म्हणटा ते खरेंच गेले पळय जाल्यार ते नुस्तें खरेंच मारता आनी तेंच्यान धरलेलेय बी आसा अशी गोश्टी जाल्ल्यो आसा. हे जाणटेल्यांक पुर्वी शेत जालें आनी शेता टायमार कितें जातालें थंय ताका वचोन कितें दवरूंक मेळना वचोंक मेळना कित्याक शेत वाडलेलें आसता न्ही म्हणून लोक कितें करताले खंयचे जात्रेक गेले न्ही म्हणजे आमचे कोळे जात्रेक गेले कोणेच्यान कितें येयले हाडले न्ही जाल्यार ताका आमी मानान म्हणून थंय रस्त्याचे सायडीक ताका एक हें दवरताले कितें जात्रेला खाजें हाडून हाडलें तें दवरताले नुस्तें नुस्तें दवरताले असो ताका तो मान दितालो आनी ते तो पावन करून घेतालो हें तेजें वैशिश्ट आनी तो असो तो राखणदार असो शिरग्यान तूं खंयचे टायमार ताका तो उलो मारलो जायत न्ही चुकरकार पाव म्हाका अशें म्हणटा तो पावोन तुका घरा कडेन आपूण करून पायतालो हे हातून सुद्दां आमकां जाणटेल्यान स्टोरी सांगलेली आसा. दुसरी गोश्ट गजाल म्हणल्यार जेन्ना हे शेत रोयताले पळय रोवन जातकीर मागीर ताका एक मानाचो मुद्रो म्हणून ताका स्थान दितालो एक बावली दिताली घोडे ते दवरताले म्हणजे ताका इतलें शेत राखण केली आनी शेताची तो उद्दार जालो आमकां पीक बरी दिली आनी म्हणून ताका बावली आमी ते दवरताले म्हणजे कोण दवरताले ते मुळे ताका मानाचो हें दिल्लें आसता अधिकार दिला तेणें तें दवरपाचें आसतालें. मागीर कांय तेंपान हें शेत कितें जालें बांद कोसळ्ळो बांद मोडलो आनी शेत रोवपाचें बंद जालें बंद जातकीर परत मागीर तो बांदपाचो टेंडर जालो आमचो काही सुभाष शिरोडकर मंत्री आसता तेन्ना तो बांद बांदलो आनी बांद बांदतरीत हितून भरपूर नुस्तें भरपूर पिकलें अशें हाडून दवरलो. मागीर कांय तेंपान परत तो बांद खसोन हें जालो इल्लें व्हांवोन वचपा लागलें शेत बंद पडलें. एक आजुनूय लायफ म्हाजे कडेन मनीस सांगलेलो तो दुर्भाचो शेट म्हणून हारवी ते बांद बांद मोडलो म्हणून इल्लें ते जाळ घालपाक लागलेले जाळ घातलेली जाळ घालता तेन्ना भरपूर सुंगटां पडपाक लागली आनी सुंगटां पडटा पडटा तेंच्यान ते हेजेर भरपूर जोडले म्हापसून व्हरून खंय विकले पूण तो आनी तेजो बापूय खंय ते जाळ घालपाक थंय सकयल येतालो आनी तो भुरगो पळय आहा न्ही तो कॉलेज करपी शिकपी आनी ताका एक दीस लेट जालो येवपाक जाळ घालपाक बापूय तो येवन म्हणून तो खंय बांदार हितून शेतां गेलो थंय हेजेर बांदार जाळ घातलें आनी हो नंतर चेडो खंय गेलो एक दुसऱ्या पनेळ घेवन तेजे कडेन बापा कडेन येयलो तेणें बापायक उलय केलो की आपूण येयलो म्हणून तसो जाल्यार आनी रातचो टायम 7-8 आनी तेंचें तें पनेळां जें आसता सगळें न्हिदपाचें सगळें सामान आसता बापायन ताका सांगलें तूं वचून ते बांदार हो न्हीद म्हणून बांदार जें न्हिदता आसतना पळय न्ही तेजी वाट आडूंक जायना बांद तेणें क्रॉस करून न्हिदलो आनी बापूय सकयल जाळ घालता म्हणजे जाळाच्या तोंडां चुकलकार देव येयलो तेणी ताका उबारलो आनी ताका एक सायडीक दवरलो
आनी तो बापाय सांगता भरून बाबा चिकोलकार वयता म्हणून तो बापायक दिसना पूण ताका दिसता तो त्या मुसळ आनी लांब सकट खानार हे कांबळ हे घेवन तो वयता. दुसरी गजाल म्हणल्यार हांगा कोणी कोणाच्या जिवाक त्रास जाता म्हणजे जगपाचे उमेद ना जाता जाल्यार तो असो सुसायड करून सोदता तेजी एरिया वचून दर्याक वचून. पूण थंय तो आपले एरिये सुसायड करपाक दिना कित्याक तेजी जबाबदारी राखण तेची मनशाची राखण करपाची तेजी सुसायड करपाक दिवपाची ना अशें तेजे अशे कांय गोश्टी आमकां दांडेल्यान सांगलेल्या आमचे कोण कोण तर गेल्ले तांकां तेणी थंय आडोवन दवरले. तशेंच आमचे एक बस येताली पयलू म्हणजे आमचे म्हाजे भुरगेपण हांव शाळेंत वयता आसतना तो बस सदींच तेगेले वाटेन मोडटाली आनी तो कॅथलीक मालक आसा तो कॅथलीक आशिल्लो आनी ते तो आमच्या गांवच्या लोकांक सांगपाक लागले आपल्या बस म्हणटा आरे तेणी तेंच्यांनी कितें सांगलें तो आमच्या कोंकणाचे ताका एक उजवात तर लाय मागीर तो म्हणपाक लागलो आपुणल्या लॅंडलायन जाता मागीर ताका तेणी सांगलें आमचो कोंकण कोण ना तुजी कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून ताका एक उजवात लाय म्हणून सांग उजवाती पडून लाय अशें तेणी लावपाक स्टार्ट केलें न्ही. ती बशीचेर तेणी ती बस परत 8 दिसां मोडटाली ते बशीचेर 2-3 बशी काडली तेणी ह्याच रुटा काडल्यो साबिना डिलक्स म्हणून. अशें आमचे पदेर पाव बी जाता न्ही वयर आमचे ते शाळे कडेन आमी कितें पळयता कोणें कितें दवरता अशें आमी दवरता कोणी घेवन तो पदेर डेली येता पूण तें कांयच दवरनाशिल्लो. एक दीस तेचे कडेन कितें फकत थारयलें थंय आनी 20 रुपयाचे पाव दी म्हणपाक लागलो. तेणी पाव मागले पाव मागतरी तो तेणी पाव दिले तो पाव पयशे फालीत म्हणपाक लागलो. पयलीं म्हणितलें 5:30 सुमार हांगा आपल्या कडेन पाव कोण मागता पळय जाल्यार कोण ना. तो भिवून आमचे ते मारुती देवा कडेन व्हडले देवन बसलो आनी सांगपाक लागलो अशें जालें. तर ताका तेंच्यांनी दांडेलें हाडलें ताका कितें दवरी पाव कोणूय दवरी तेन्नाच्यान ताका तो म्हणपाक लागलो आपल्या केदेराची पळोवपाक आपल्या भिरांती सावन परकेद्या येवपाक म्हणजे अशें तेजें हें आसा. तसो हे आमच्या आगापूर जे आसा एरिये ही एरिया तो राखणटा तसोच तेजो साथीदार त्याशिकार म्हणून दोंगरार आसा ते एकामेकां मिसळून आसता. तसो हे दर्याच्या पलतडीन गेलो न्ही तो सांखळी आसता. तूं हांव जर खंय रासयच्यान वचलो पलतडीन वचलो दर्यार गेलो जाल्यार हांव ताका चिकोलकार उलो मारलो जाल्यार चिकोलकार ताका सांखळ्याक जर सांगता हें करता एक जाता हेजी राखणदार तुवें करपाची म्हणून म्हणजे एकामेकां मिसळून रावता. तसोच तूं त्या शहरात दोंगरार तर गेलो आनी ताका उलो गेलो सारो तो त्याशिकार तो राखण दवरता. आमी म्हाज्या पालखी घेवन वयता ही अशी जात्रेची अशें आमी दोगांन अशें थोडे भुरगे लेट जाता म्हणून अशें गेले इल्लोसो ल्हान भुरगो आनी तेजे आवय बापूय आनी आमी त्या अशें पालखी म्हाज्या देवाची पालखी घेवन आसला तितले तो भुरगो जाम जातलो म्हणजे हांगा साकून 100 मिटराचेर 200 मिटराचेर सुद्दां आमी ती म्हणजे हे आसा भुरग्याक घेवन आवय बापूया आनी 200 मिटराचेर आमी पालखी घेवन आमी आसा. पूण ते भुरग्याक आतां आवय बापूय आपूस ल्हान कोण तेगेलो काका घेवन गेल्लो तो थंयच्यान येता म्हणल्यार तेजे फाटल्यान अशी दोंगरार आमी केन्ना कुत्री अशें पळोवना असले सामके कुत्री केन्ना पळोवना. तो कुत्र तेंच्या फाटल्यान येता 200 थंय पालखेच्या 200 मिटरा कडेन तांकां पावपा येयलो. हे देवा चिकोलकारा असोच बरो वायटाचो कायदो हातीन घे चुको माको सविस्तार कर. निमच्या वेळार भुता खेटांक शिमेरूच घेस्त दी. गांवांत येवपी पिडा महामारी आळून संकटांक मुखार उबो रावन प्रमाण तुजें दाखय. गांवचो सांबाळ कर रक्षण कर आनी कल्याण कर.